8:37. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्याचे क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वाटो घेवचे खातीर आमच्याच पातकांचे भोगसणे मागून सगळीं बरोबर मेळया. हांव पद घेवन सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारूंक सोदता. मनाचेतून तोंडार विचारून वायट आदारान बराय सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हज्या सदांच जगपार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना करता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक बाबो. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आयचे मीस देवाकार घालून आपल्या जिविता पासत आपलो णववट आनी 8वो जगदीस संभ्रमता मागदालेना आंता. ही आमचे भयणीच्या जिविता खातीर बापाक दिनवासुया. बरी भलायकी तिका मागुया आनी सदांच सर्वेस्परा देवान तिका राखची आनी सांबाळची म्हूण आमची प्रार्थना ही आमचे भयणी पासत ह्या मिसान बापा मुखार उबारुया. देवा आमच्या बाबा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थिरायलाय. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. उपदेशाच्या पुस्तका वेले वाचप. पोलकेपणाचे पोलकेपण म्हणटा उपदेश. पोलकेपणाचे पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. सुर्यापदा काम्योन उमेवन वावरू मनीस कितें जोडटा. एक पिडका वेता आनी दुसरी पिडका येता, पूण प्रितूम सदांच तशीच उरता. सूर्या उदेता, सूर्या पडटा, मागीर तो आपले सुवातेर वेगान धांवता.
सगल्यो नदी दर्यांत वेतात, पूण दर्या केन्नाच भरोन वरना, आनी तरी धांवता थंय नदी व्हांवून व्हांवून वेता. सगल्योच वस्तू आमकां त्रास दितात, खंयच्या मनशान म्हणून नजो पळयून पळयून दोळे उगवतात. आयकून आयकून कान वाजयनात, कित्याक आदी आसलें तशें परतून जातलें. कितें केलां तें नव्यान कळटलीं. सुर्या पोता नवें कांयच ना, पळयात ती एक नवी वस्त. अशें खंयची वस्त विशीं तुमी म्हणूंक जाता. जायतो काळ आमचे आदीं आसलें, आदल्या काळार घडलोल्यांचो उगडास मात उरोना. तेंच पर्यान फुडल्या काळाच्या मनशाक येता त्या वर्साचोय उगडास उरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वरदगार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. म्हणुया. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतांतल्यानो चोलात परतून, ह्याच एकाच पुत्रान मनशाक तुमी परतून मातयेक धाडटात. काळाचो दीस येवन गेलो, रातचोय पार सोडून वेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उठाच्या वेळाचें सोपण कशें फाटल्या तोंडार मनशाचो जीव तूं नास करताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हळ्यार बावूंक सुद्धा. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवूं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली साळवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना बऱ्यान रागाबरीत रावतली. तुज्या साकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडता तुज्या मोगान, आमकां धादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासो कर. सर्वेस्पराचे बरेपण आमचेर दिवं. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. पळय आमच्या हातांचो वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबे रावया. जेजू म्हणटा, वाट सोग आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोन म्हजी भुरगीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. लुका बरपडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हेरोद उपरासा घडटाले तितलें आयकून घुस्पतालो. कित्याक कांय जाण जुवां मेलेल्यांचो जिवंत जाला अशें म्हणून. दुसरी इलिशा नव्यान दिसची पडला म्हणून. तुरेर आदल्यांतलो कोणेकलो प्रवादी जिवंत जाला अशी म्हणून. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुवां ताचें शीस हांवें तर कापलां, जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां
आनी ताका आशा पळोवन तो आशेतालो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाळ बाबा भयणीनो, एक पळय राजा आसलो आनी ह्या राजा कडेन पळय जायती गिरेस्तकाय आसली. दोग जाण मनीस राजा कडेन येवन अशें विचारता, तुजे गिरेस्तकायेचो वांटो आमकां दिशी. आनी राजा पळय ह्या मनशाक म्हणटा, वय म्हजे गिरेस्तकायेचो वांटो तुमकां दिवंक म्हाका कांयच आळवळ ना, पूण एकूच गोश्ट हांव तुमचे लागीं मागता. दोगूय जाण पळय राजा मुखार येवन उबे रावले आनी राजान पळय तांकां अशें म्हळें, पळयात, सुर्या उदेतलो तेन्ना तुमी धांवून जितली जोमीण आपणायतल्यार ती जोमीण हांव तुमचे आदीं करतलो. येदे व्हडले म्हजें राज आसा, ह्या राज्याक सकाळीं पर्यंत तो दीस धारेर पडच्या वेळार तुमी धांवतल्यार तितली जोमीण हांव तुमची आदीं करतलो. ह्या दोगां भितर एकलो आशेचो मनीस आसलो. सुर्या उदेलो तेन्ना ताणें धांवूंक सुरू केलें. कांसार तो जालो, एक पावटी पासून विसो घेवंक ना, पूण धांवत रावलो. आनी धांवून शेगी दीस धारेर पडून पावलो तेन्ना ताका खंय हार्ट एटॅक आयलो आनी हार्ट एटॅक येवन खंय परतून येतालो तेन्ना वाटेरूच पडून मेलो. दुसरो मनीस आसलो बरे स्वभावाचो मनीस. आपणा कडेन जाता तितली खंय तो वाट उचललो. वाटेक वेताना जेन्ना कांसार जालो, फावो तो विसो ताणें घेतलो. जेवण जेवलो, फावो त्या वेळार उदक पियेलो आनी हे भाशेन आपणाचे ताकीती परमणे आपणाची जोमीण जी वचून चोरून आपणावंक जाता तितलीच खंय ह्या मनशाक आपणायली. आनी हे भाशेन आपणाची खंय जोमीण ताणें जिखून घेतली. बाबा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता, आमकां उपदेशाचो गुरुविणार उगडास करून म्हणटा, पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. बाबा भयणीनो, ह्या संवसारांत जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमची दुर्दशा ह्याच मनशा भाशेन जाता. ह्या संवसारांत आमी जायतें आपणायता आनी आपणायलेलें आमच्याच फायद्या खातीर म्हूण आमी सोग मानता. जायतीं भाटां बेसां आमी आपणायता, जायतीं गिरेस्तकाय आमचे लागीं आसता आनी हें सगळें आमी कित्याक आपणायता काय? आमच्या बरेपणा खातीर, आमचे फुडले पिळगे खातीर आमी आपणावून दवरना. पूण आयचे पयले वाचपान आमकां उगडास करून म्हणटा, पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. जी गिरेस्तकाय तुमकां जाय काय ती तूं एक दीस ह्या संवसारांत व्हरून हांगासरून साणून वेतली. ती जेन्ना तूं वेतलय तेन्ना तुजे बरोबर व्हरचें न्हय. तर आमकां पयलो संदेश आमच्या जिवितांत जे आमी आपणायता ते आमी आमचे बरोबर व्हरचें ना. पूण ह्या संवसारांत जियेतना जर तर बऱ्यो मोगाच्यो बऱ्यो करून आमी ह्या संवसारांत एकामेकाक बरें उतर दिवन ह्या संवसारांतले 2 दीस आसा ते कुशालकायेन सारून आमी जियेले जाल्यार संवसारांत सुर्गीच्या राज्यांत आमी व्हडली मजुरी जोडूंक पावतले म्हूण आयचे पयले वाचून आमकां उगडास करता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता, शुभ वर्तमानांत आमी खबर आयकल्या, जुआंव बावतिस्ताक हेरोद राजान शिबेशी घालो आनी आतां हो हेरोद राजा जेजू विशीं जायत्यो खबरो आयकतालो आनी जेजू कोण तो पळोवंक सोदतालो. बाबा भयणीनो, हो हेरोद राजा दुबावलो. बऱ्यांनी जुआंव बावतिस्त मेलेल्यान तो जिवंत जाला काय असो दुबाव ताच्या जिवितांत आयलो. आमच्याय जिवितांत घडये जायते फावटी आमी दुबावता आनी असले दुबाव जेन्ना आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना आमच्या वावरताचेर,
आमचो विसर पडना आयज आमकां सगल्यांक जेजू भोवणे करता भावार्थाची मनशां आमी जावन दिसो नासरे देवाचेर आमचो दीस विस्वास भावार्थ धरून आयज आमी पळयता हांगासर अशें म्हणटले आसात पूण हेरोद म्हणूंक लागलो सुवाम ताचे शिस्तर हांवें कापले जाचे विशीं हांवें खबरो आयकता तो कोण तो आनी ताका खाशा पळोवंक खाशें जालो जेजूच्यो खबरो ताणें आयकल्यो जेजू खाशा पळोवंक सोदतालो पूण भावार्थाक कोण आसलो ह्या दिसान आमचोय भावार्थ नीर आनी कोण करून बापाची वचून आमकां सगळ्यांक दाखोवया पेटोने मिला घेऊया नंबर C 14 म्हज्या भाव भयणांनो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मनांनी आमच्या आनी आख्या पवित्र सुबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मागून घेवन सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजे पोरजेची देणी गोंयन प्रसून जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमची सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आनी पाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व दाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरवता जिव्या बाबार्थान ताचें पुनः जिवनपण पुरवडटा तीर बरभाशा ताच्या मोहिमेवन येण्याक पाद्रयता देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले खोशेन कोस मरण सोसूंक वयच्या आदी
ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर करची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले घेयात. ही म्हज्या वखदाची काल्स. नव्या आनी सासणी कलराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते मारोकले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन करण्याचो आमी मुक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उठो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाबा, फिलिप आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवन करण्याचो वरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीची काकरूत कर. तांकां आनी तुजे शागोतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची आयच्या दिसा आपलो जोत दीस समरपतल्या 90th बर्थडे मागदालेना आंताव ते आमचे भयणीची दया कर म्हूण आमी मागता. आग्वार मारये देवाचे मायेर सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सुसेवाज, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोनी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरबतर आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. जेजून शिकयले मागणे म्हणटाना मागदालेना आंताव आमचे भयणीक बरी भलायकी मागुया. तिच्या जिविताच्या देण्या खातीर बापाक दिनवासुया. आनी देवान तिका राखले आनी सांबाळ्या पुरो म्हूण आनी सुबा साबार वर्सां तिच्या जिवितांत आनिकूय तिका फावो करूंक बरोबर जेजून शिकयले
बरी भलायकी तिका मागुया. आमच्या बापा स्वर्गेशा, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय सयस आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची बातकां भोगोस, आनी आमकां डायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, स्वर्ग वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या चडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाश्यान खोदरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर उद्दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जाची येता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमची सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ह्या संवसारांत जियेतना एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवूंक जेजूचेर आमचो बाबाड तीर आनी गोड करून आमकां आपोवणें करता. हे शेलीच्या जेवणाक आपयल्या ही सगळीं आमी सुभागी. सुम्यात म्हजे उतर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D5. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमच्या असोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटात तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां
ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमचे जिणेचे सालीन आमी भोगीचो कर आनी दाखोयचो कर तुज्या पुता जेजूची नवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचेही सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर गीत घेऊया नंबर E2.